फाटल्या व्हिडिओन आमी सांगिल्लें की ह्या तेंपार नुस्तें मारिनात आनी सरकारूय ताचेर बंदी घालता। हाचे फाटलें वैज्ञानीक म्हणजे सायंटिफीक कारण बीन आमी सांगिल्लें। फाटल्या व्हिडिओचें लिंक सकयल दिताच, पूण कारण परत एकदां सांगता। नुस्त्याची नवीन उत्पत्ती ह्या तेंपार जाता आनी ह्या तेंपार नुस्तें मारलें जाल्यार फुडले म्हयने आमकां नुस्त्याची चणचण भासता। आनी अशें पयलीं जाल्लें आसा। नारळी पौर्णिमे नंतर समुद्राची पुजा करून नुस्तें मारपाची परंपरा आसा आनी महाराष्ट्रांत ती अजुनूय पाळटात। नारळी पौर्णिमे नंतरूच नुस्तें मारतात। पूण हालींच गोंय सरकारान कायद्यान बदल करून ऑगस्ट म्हयन्याच्या सुरवातीक नुस्तें मारपाक परवानगी दिल्या। आमकां गोंयकारांक नुस्तें खूब आवडटा, पूण फुडले म्हयने आमकां बरें नुस्तें मेळपाक आमी नारळी पौर्णिमा पर्यंत वाट पळोवपाक जाय। हो मुद्दो कोणें तरी सरकारा कडेन मांडपाक लागून आमी तो हायलायट करता। हाचेर तुमचें मत कितें तें अवश्य कळयात। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार फुडें धाडात ही विनंती।